खण घोटाळ्या वयल्यान बोवाळ करपी भाजपा सरकार मायनिंग कंपन्यां कडल्यान 270 कोटी रुपयांची थकबाकी केन्ना वसूल करतले, असो प्रश्न काँग्रेसीन उप्रासला. सरकाराक येणावळ येवपाक आसा त्याच कंपन्यांक आतां नवे खण ब्लॉक दिल्यात. सामान्य मनीस जो रिणां भरपाक पावना तांकां सरकार पिडटा, पूण सरकार खण धनयांच्या रिणाचेर उदक सोडटा, अशें काँग्रेसीचें म्हणणें. 270 कोटी रुपयांची थकबाकी दिवाळे मेरेन सरकार वसूल करची, अशी मागणी काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकारान केल्या. तो फायनान्स मिनिस्टर आणि तो मायन्स मिनिस्टर जे डिफॉल्टर, हे हांव म्हणना, हे तूं म्हणटा, तुजें सरकार म्हणटा. कित्याक तुज्या मामलेदारान, मामलेदार of Sattari taluka, head taluka revenue Valpoi हांणी एक नोटीस काडिल्ली आसा. सिमिलरली दुसरी डिमांड नोटीस मामलेदार ऑफिस ऑफ पोंडान काडलेली आसा. तिसरी मामलेदार ऑफिस ऑफ मामलेदार तिसवाडी पणजेन काडलेली आसा. Final demand notice of recovery for the defaulter, that is the final step. आज तुम्ही हे गोंयकार आमी समज जर तर आज घरा लायट जर भरना आनी ती ड्यू डेट जाली जाल्यार येवन लायट कापता मरे आमची. उदकाचें बील जर भरना, बियॉन्ड ड्यू डेट येवन उदकाचें कनेक्शन कापना. गोंयकारांक विचारता हांव की हें सरकार कितलें इनटॉलरंट तें तुमी पळयात, की सामान्य बारीक मनशाक कोतच ना. बाणस्तारी एक्सिडंटान कितें जालें हें प्रत्येक गोंयकारान पळयलां, की पयशे आसा जाल्यारूच तुका आज हांगा मान आसा आनी तुजी कामां जाता. म्हणल्यार वेदांता लिमिटेड जो crony capitalist friend of Modi, म्हणजे ही डायरेक्शनां तुका वयल्यान येता दिल्लीच्यान की तांकां चोरपाक आनी दी म्हणून. सो आमचो चार्ज आसा ह्या सरकाराचेर की तुमी चोरांक आनी चोरपाक दिला. आनी हांव चोर इतल्याच लागून म्हणटा, कित्याक तुमीच सांगिल्लें 35,000 कोटीचो स्कॅम जाला. मागीर तुमी स्टेटमेंट चेंज करून दोन झिरो काडले, तीन झिरो काडले आनी 35 हजारा वयल्यान तुमी 350चेर आयले आनी ते 350 तुमी रिकवर करना. आतां गेल्ली 11 वर्सां जालीं, तुमी तांकां फ्री हँड दिला. अशें ना की वेदांता कडेन पयशे ना. दिवाळी जावन दुसरो ताका मे बी क्रिसमसाक सँटा क्लॉजाचो आनी एक demand draft will give him, which will be much more than this amount. Vedanta कडेन समज जर तर पयशे ना जाल्यार वेदांतान तुज्या तिजोरीन पळय पयशे भरल्या पळय, ते पयलीं सीज कर सगळे आनी ताजे पयलीं आयच्यान ऑपरेशन बंद कर आनी ताका सांग, सोमारा पयशे भर हे 165 करोड आनी हे उरिल्ले बारीक बारीक कोण आहा पळय, कोणाक सोडनाका, हे सगळे 270 crore, 71 crore सोमारा एनकॅश कर मरे. You have an order with you, implement your powers आनी ते पयशे रिकवर कर.